नावेली पंचायतीन सोमारा घरगुती कोयराचो सैमीक पद्दतीन विलो लावपा संबंधान खाशेले कोयर वेवस्थापन प्रशिक्षण शिबीर आयोजित केल्ले. ह्या प्रशिक्षण शिबिराक गोंयासयत केरळ आनी कर्नाटकांतले तरणाटे वांटेकार जाल्ले. ह्या प्रशिक्षण शिबिरांत उश्टे आनी ओल्या कोयरा पासून सारे तयार करपा संबंधान मार्गदर्शन केलां अशी म्हायती नावेली पंचायतीचे कोयर वेवस्थापन मंडळाचे निमंत्रक एलिटेरियो कार्नेरो हांणी दिली. भायल्या देशांत काळ्या गांजील मुसांचे किडे घालून रांदचे कुडींतले कोयर आनी उश्ट्याचे सारें करतात. भारतातूय हळूहळू ही पद्दत लोक आपणावंक लागल्या. शिक्षण असूनही नोकरी मेळूंक ना अशा तरणाट्या खातीर ही एक बरी संद थारूं येता अशें कार्नेरो हांणी म्हळें. शिक्षण खूब शिकल्यात पूण शिरवीस ना. तेमी एक बरी संदी कशी हितून चिंतलां. हे सगळे वाठारांतलो जो पंचायत एरिया मुन्सिपल एरियांतलो वेट वेस्ट आसा हो एकठांय करचो आनी ते किडे घालून ब्लॅक सोल्जर फ्लाय लार्वे घालून तेजो कंपोज करचो सारें ते विकचें ऑर्गेनीक फार्मिंगाक. तेच परी ते लार्वे घालून एक बॅकयार्ड पोल्ट्री रेज करची. डेली कोंबड्यो तांत्यां घालता आनी तांत्यां बाजारांत विकपाक. थोड्यांचो हेतू आसा फिशीकल्चर करपाक, नुस्तें पोसपाक आनी नुस्त्याक तें फीड म्हणून हे लार्वे खावपाक. सो फक्त तांकां एक सरकाराचो तेंको जायो. कित्याक आतां तुमी एनिमल हजबंड्री ऑर एग्रीकल्चरान पळयल्यार हे मुद्द्याचेर कांयच ना. ब्लॅक सोल्जर फ्लाय युजींग एज अ ऑल्टरनेट पोल्ट्री फीड ऑर ऑल्टरनेट फीड फॉर फिशीकल्चर हितून कांयच ना. सो हें सेशन आयज आमी केलां आनी आमी गोंयच्या सरकाराक उलो मारतात. जाता जाल्यार हितून एनकरेज करचें. कित्याक वेता थंय सर हो वेस्टाचो प्रॉब्लम जाला. जे तरणाटे शिक्षण घेवन बेकार आसा, सिर्विसी ना, तेंच्यांनी हितून कॅरियर करूंक जाता. ओल्या कोयराचो विलो लावप हो सगळ्यांक भेसडावपी प्रस्न. मात हो प्रस्न सुटावो जावं येता आनी तातूंतल्यान उत्पन्नूय मेळूं येता अशें नावेली पंचायतीची सरपंच विल्मा हांणी सांगलें. तशेंच ह्या प्रशिक्षण शिबिराचो लाव घेवन चडांत चड तरणाट्यांनी ओल्या कोयराक आपणाले येणावळीचें साधन करचें असोय उलो तांणी मुखार मारलो. वेट वेस्ट कंपोस्टींग केलें जाल्यार जायते तेजे उपेग जाता. सारें जाता ते बरोबर ब्लॅक सोल्जर लावे ते केले जाल्यार ते आमी किडे खावून आमचे बॅकयार्ड पोल्ट्री ते खावपाक दिवपाक जाता. ते परस दॅट इज अ फीड फॉर फीश ऑल्सो. सो आयज आमी प्रोग्राम ऑर्गनायज केल्लो नॅचरल वे ऑफ कंपोस्टींग हावज होल्ड वेट वेस्ट. सो तेजे वर जायते आमी जायते लोक येले, जायते कंपोस्टींग युनिट बी तयार केलो आसा. तेंकां दाखयलां के भशेन वेट वेस्ट ते कंपोस्टींग युनिटां घालून ते ब्लॅक सोल्जर लावे ते प्रोड्यूस हे जाता. आनी ते मागीर आमी आमचे बॅकयार्ड पोल्ट्री तेका यूजफूल तेंकां जेवण तयार जाता. ते पोल्ट्री उद्देशी आमी ते कोंबयां तांती दिता तेची बॉयलर्स तेजेर एक बिजनस स्टार्ट करपाक जाता. तरी पूण फीश यार्ड कोणाचे फीश यार्ड बी आसा जाल्यार ते आमी ब्लॅक फ्लाय लावे आसा ते जेवण टँक दिवन हुंय एक यार्ड हे करून ते फिशूय सेल करून तोवूय एक व्हडलो बिजनस अशें. सो हेजे उपरांत जायते एडवांटेज आसा. सो हांव मागतां जायते जाणांनी ही एडवांटेज घेवची. भारतात पयलेच खेप अशे तरेचे प्रशिक्षण शिबीर जालां अशें हें शिबीर घडोवन हाडपी केरळांतले शुअर ऑर्गेनिकचे अब्दुल नाजर हांणी सांगलें. कोयराचो विलो लावपाची ही पद्दत सगळ्यांनी आपणावची असोय उलो तांणी मारलो. दीस इज द फर्स्ट टायम and we are searching this in outside India in China and there is very costly and we came here and we got lot of information and we need to implement this in Kerala but before we started for the black soldier fly system and many organization like pollution control and health ministry and they are saying that they are not aware about the black soldier fly. So we are searching now who is the agency in India is doing, but actually we found in Indonesia, but in India it is the first time in Goa. So we are very happy to attend this workshop and also need more the government and the agencies they are to more focus on black soldier fly because of this is the clean India and clean society. Bureau Report Prime.